ही रोयणीवेली अळमी लोकांक तांची कांय म्हायती ना, कोणाक कांय पडिल्लें ना. काडपाची, बुडोवपाची, हाडपाची, बांदपाची पाकिटांनी रस्त्याच्या कुशीक बसून मार्केटांत फुटपाथाचेर, बस स्टॉपार, बस स्टँडार खंय मेळटा थंय विकपाची, पयशे जोडपाचे, घरा वचपाचे, फुडल्या वर्सा पावस येतासर रावपाचें. पूण आमी सायंटिस्ट आसता ती आमी लाळ गळयत, तोंडाच्यो जिबल्यो चाटीत, रूच काडीत आमी अळमी आमी ह्या पद्दतीन तांचो विचार करना. आमकां हुस्को आसता की आमकां अभ्यासा खातीर अळमी मेळटली काय ना, कित्याक तांचें मेजमाप घेवचें पडटा, तांचो अभ्यास करचो पडटा, तांचें आकारमान थारोवचें पडटा. तातूंतल्यान नव्यो जाती जर खंयच्यो दिसल्यो दुर्मीळ जाती जाल्यार सोदून काडच्यो पडटा. पयलीं दुर्मीळ जाल्ल्यो जाती जर आतां ह्या अळम्याच्या हातून, ही एक उदाहरणार्थ गोमंतकियेन्सीस म्हणटा ती दुर्मीळ जात, तांकां एकूच हे सॅम्पल मेळ्ळा. ही स्ट्रियाटस म्हणटा ती एक दुर्मीळ जात, तांकां एकूच सॅम्पल मेळ्ळा. गोमंतकियेन्सीस म्हणटा ती ल्हान जात दिसता. ह्यो सादारण मनशाक ह्यो वेगवेगळ्यो जाती गोंयांतल्यो वळखुपाक कठीण जाता.